होय कित्याक तो मात्र बंद केली कित्याक म्हणटा सांग आमी जर आसा आमी ओपन आसा गॅरंटी सांगला आमचे काही इन्व्हेस्टमेंट आसा बंद करता कितें ग्रेडियंट हांव सांगता प्रत्येका ग्रेडियंट आहो बिल्डिंग जावचे ना बरोबर दिता माहिती सांगता डिसिप्लिनसून येता डिसिप्लिनसून येता तुम्ही दिता ते कित्याक चॅक करून दिवंक लागले लायसन तुम्ही पयलीं कित्याक चॅक करून ना एक मिनिट आपण कॅप्टन नवीन म्हणून मीटिंग अंदर हांगा पयले हेका एक लायसन येयल्लें ऑस्कर आतां आनी तेजें लायसन आमी 9 जाणांनी पास केल्लें हें करून कोणेच तेजेर ऑब्जेक्शन हाडूंक नासलें प्रत्येक हेका ते ऑब्जेक्शन हाडटाले की आमकां भायर दवर आमकां हें कर पूण ह्या लायसनाक कोणेच ऑब्जेक्शन हाडूंक नासलें आनी हें लायसन म्हणल्यार सगळें हितूर सारकें आसलें खंयच तेजी मिस्टेक नासली डिसिप्लिनसून ताका सगळें हें दिल्लें आनी आमकां तें पास करचेंच पडटा कित्याक आमी 1 म्हयनो तर लायसन जरी जाल्यार ते व्हिडिओ पळयता आनी व्हिडिओ तांकां पास करून दिता व्हिडिओ ऑर्डर सेक्रेटरीक दिता अशेंच आमकां एक हांगाय धनवाड्या इन्सिडेंट घडलोलो लोकांचे पब्लिकेचे हें आहलें की तें लायसन करचें न्हू म्हणून धनवाड्या आनी पब्लिकेच्या हेचेर आमी तें लायसन दवरलें आनी तेजे कडेन फक्त लोकांनी डिमांड केल्लो की आदली सेल डीड हाडची म्हणून आनी डायरेक्ट सेल डीड आहा न्हू फाटली सेल डीड दाखोवचें आनी ताका लायसन दिवचें आमी ताका ऑफिशियली लेटरूय केल्लें की आदली सेल डीड आनी कोण म्हूण डेव्हलपमेंट तो आमकां दाखया आनी आमी तुका लायसन दिता 1 म्हयनो तेणें वेट केली आनी डायरेक्ट तो व्हिडिओन गेलो व्हिडिओनसून ऑर्डर येयली सेक्रेटरीन आमकां सांगोंक ना एजंटाचेर तेणेन हाडूंक ना डायरेक्ट तेणेन लायसन दिलें सेक्रेटरी हय टीसीपीनसून सगळी फायल पास जावन येता जेन्ना पंचायतीक जेन्ना फायल येता परतून सांगता तुमकां तेन्ना ती फायल सगळी करेक्ट आसता पंचायतीन फक्त वचून सायट पळोवपाची आनी इन्स्पेक्शन करून तांकां फायल दिवपाची आमी कांयच करूंक शकना कित्याक आडोवंक शकना कित्याक टीसीपीन ते सगळे पॉयंट्स घालूनच फायल दिल्ली आसता लास्ट हेका पंचायतीक येता आनी आमी थंय वचून तेन्ना तेणें झाडां मारूंक नासलीं कांय नासलीं तेणी ही सायट म्हणून खाली आमी कन्फर्म करून येयल्ले तेणें आमकां सांगूंक नासलें हिल कटींग जातलें आनी कितें हिल कटिंगाची फायल तेणें 6 म्हयन्यांनी कितें हाडून दिल्या आनी ताका हिल कटींग फायल जी हाडून दिल्या आमकां न्हू पेपर्स ताका 1.5 मिटर हिल कटींग आहा त्या पेपराचेर आनी तेणें खूब केल्लें आहा तुमचो दत्ताराम आंबेडकराचो 4 ह्या वॉर्डाचेर एक परमिशन इश्यू केले गांवचो लोकल तो आनी गांवचो लोकल आसल्या कारणान ते आतां म्हणटा पळय सहमतीन केले आमी मानताय ते सहमतीन केले आमी जेन्ना गांवचो मनीस एखादें घर बांदूं नाल्यार तो प्रोजेक्ट घालूं जाल्यार ते आनी कसलो बिजनस घालूं आमचें कर्तव्य आसा की गांवचो कोणी कितें करता जाल्यार तेणेन करूंक जाय आमी तांकां पाठिंबोय दिवपाक जाय आमी तेजेर अपोज ना आमी तेजे लायसनाक अपोज करूं ना पण इतलेंच म्हणटा की हांव जेन्ना लायसन इश्यू करता न्ही सरपंचाची ड्युटी आसता सेक्रेटरीची ड्युटी आसता जावं तेची रुलींग बॉडी आसा तेची ड्युटी आसता लायसन दिता आसतना प्रॉपर थंय वचून त्या सायटीर इन्स्पेक्शन करप आसता इन्स्पेक्शन काडलें तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन काडलें पूण इन्स्पेक्शन काडच्या पयलीं आदले दीस ते लायसन्स फी घेता पंचायत अकावंटार म्हाका सांग हय ते सारकें तूं पयलीं लायसन्स फी कशी घेता आनी मागीर तूं इन्स्पेक्शन दुसरे दीस कशें करता हय ते एकूच मिनट इन्स्पेक्शन हो तेंचो वॉर्ड मेंबर दत्ताराम आंबेडकर हेका आदले दीस मिटींग नोटीस दिता हेची इन्स्पेक्शन नोटीस दिता आनी सकाळीं आपयता सायटीर अरे इतली घाई कित्याक इन्स्पेक्शनाक एक 3 दिसाची दी 2 दिसाची ताका टायम दी तेची आवय बरी नासली तो पावोंक ना थंय इन्स्पेक्शनाक म्हणजे ते आतां भासोंक सोदता कितें हे लायसन आमी दिलें म्हणून आमी आसा ना म्हणना पूण तुवें प्रॉपर चॅनलांसून तेजें इन्स्पेक्शन करूंक जाय आसलें थंय तूं इन्स्पेक्शनाक गेला तेन्ना थंय हिल आसा कितें थंय दर्यो आसा रिवर आसा शेत आसा कितें तें पळोवपाचें काम कोणाचें आसलें पयर ती एक बायट दिता एक सरपंच रोशनी सावयकर थंय खंय तेच्या भाशेन सांगता ती गज आसले म्हणजे कितें गज म्हणजे कितें म्हाका दिसता तें सांगपाक गेल्यार ते झाडां आसलीं अशें सांगपाक सोदतालीं पूण ती गज आसली कसली
जर ते झाडां असली तुज्या नजरेक पडला जाल्यार तेन्ना तुवें सांगूंक जाय आसलें हांगा झाडां आसा हेचे हिल कटिंगाचें तुवें परमिशन ट्री कटिंगाचें परमिशन घेतला कितें ना ते घेतला जाल्यार तूं आपणाक पयलीं ते प्रोड्यूस कर ते सगळें चॅक करूं ना आनी हेंच्यांनी परमिशन दिवन काडलें जर तुका थंय सारकें सायडीर दिसोंक नाल्यार तुवें परमिशन लायसन इशू कशें केलें ह्या प्रोजेक्टा वरसून एक बरोच गांवा भितर बोबाळ चलतालो आनी हांगासरले स्थानीक ग्रामस्थ गांवचे त्या प्रोजेक्टा बद्दल हेंच्यांनीच जागृत केल्ले आनी ते थंय इन्स्पेक्शनाक गेले हांव ते इन्स्पेक्शनाक नासलो हिल कटींग कितें जालां कितें ना म्हाकाय खबर ना पूण आमी ठाम आसा जर इलिगेलिटी जाल्या न्ही जाल्यार तेचेर एक्शन जावपाक जाय आमचो दत्ताराम रेडकर पंच मेंबर हेणें वारंवार सांगलेलें आसा जर तुमकां दिसता इलिगेलिटी जाल्या जाल्यार ते एक्शन घेया म्हणून हो सगळो एकंदर प्रकार आयज आमी ग्रामसभेक आयले आनी ग्रामस्थांचे खूब इश्यू आसले ग्रामस्थांनी तांकां आन्सर केली सरपंचाक आनी ते सगळे रुलींग बॉडी थंय बसलेली वीथ सेक्रेटरी जाल्यार सरपंचा कडेन आन्सर करपाक जालें ना तुमीय पळयले त्या प्रोजेक्टा बद्दल एका कितले क्वेश्चन विचारले left and went. It was a disrespect to people, it was a disrespect to villagers and disrespect to everybody. So ज्या प्रमाणे आता संदीपान सांगल्या प्रमाणे तांकां ही पंचायत रन करूंक जायना दे हॅव मेस्ड अप दीस पंचायत हो काय बरो प्रोजेक्ट सगळ्या गोवान ना तसो आमी आमच्या MLA आनी टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटेकरच्या मुख करून घेतो ते प्रोजेक्टाचे दुर्दैव पळया तुमी नोबडी इज इंट्रस्टेड नोबडी नोज एनीथींग सो हांव रिक्वेस्ट करता टू द गव्हर्मेंट ऑथॉरिटीज की हे अशें चल्ले ते आयसीने जे केले ते बरें शी हॅज लॉस्ट हर कॉन्फिडन्स विथ द पीपल अँड शी शूड बी कंपेल्ड टू रिझायन अँड स्टेप डावन फ्रॉम अ चेअर आणि आय थिंक सम एबल पर्सन शूड टेक इट आणि तर अशी जर पंचायत घेवन ही जर चलत रावली जाल्यार फाल्यां जी कितें उरला सुरला पळय ताजोय वाट लागतली